आयचे अपडेटींग पणजेच्यान तुमकां पयलीं सगळ्यान पयलीं हांव डेथ्स आयच्यो दिता मॉर्टेलिटी बुलेटीन. आयज परत एक फावट खूब डेथ जाल्या. 50 डेथ टोटल आयज जाल्या गोंयभर. तितूंतल्यो 28 GMCन, 15 सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान, मागीर नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, ESI, अर्बन हेल्थ सेंटर म्हापसा आनी बेतकी PSCन प्रत्येकी दरेकी एक, म्हणजे प्रत्येक चारूय हॉस्पिटलांनी एक एक डेथ जाल्ली आसा. दुसरी नॉर्थ गोव्यातल्या प्रायवेट हॉस्पिटलांनी 2 डेथ आनी सावथ गोव्यातल्या प्रायवेट हॉस्पिटलांनी 1 डेथ जाल्ली आसा. आनी टोटल 50 जर आमी टोटल डेथाक एड करीत काडचे जाल्यार जाता 1729, म्हणजे 1700 हो आंकडो आमी पार केल्लो आहा. ह्यो डेथ जाल्ल्यो आहा गोंयांत. वॅक्सिनेशन आयचो जर डेटा घेतलो जाल्यार आयज वॅक्सिनेशन जाला ते 4234 डोस दिल्यात. तितूंतले फर्स्ट डोस आहा ते फर्स्ट टायम घेवपी आहा ते 2857 आनी सेकंड डोस घेवपी आहा ते 1377. कालचे डेटा कडेन आमी हें करीत जाल्यार सुमार 3,04,000 सुमार हेंच्यांनी 3,04,000 लोकांनी सुमार फर्स्ट डोस घेतलो आनी 86,000 सुमार लोकांनी सेकंड डोसूय घेतलेलो आसा. दुसरे वॅक्सिनेशनाचे आनी एक डिटेल दिता की जी 45 to 60 एज ग्रुपाक जी वॅक्सिनेशनां करता, तेजे उपरांत जो दुसरो लॉट येतलो तो 18 to 44 एज ग्रुपा येतलो आनी तो सगळ्या स्टेटीन विकत घेवचो पडटा. आनी तो विकत घेवपा खातीर आमच्या स्टेटीन ऑलरेडी 1,03,00,000 रुपया सुमार पे केल्ले आहा. तितून सगळें एडवान्स पेमेंट करचो पडटा आनी हे 1,03,00,000 फक्त 32,000 डोसीसां खातीर आहा. आनी ते डोसीस आमकां फाटल्या विकान येवपाचे आसले, पण आतां सांगलें तेंच्यांनी 3rd वीक ऑफ मे तरी आमी ते डोस तुमकां पावयतले म्हणून. तेजे उपरांत खंयची कितली वॅक्सिनां आमी विकत घेतले ते सगळे पयशे दिवन विकत घेवची पडटली. दुसरें एक तुमकां तिसवाडीचो डेटा दिता. तिसवाडीन सुमार 3,711 केसी एंटायर तिसवाडीन एक्टीव केसीस आसात. तितूंतले जर अर्बन हेल्थ सेंटर पणजीक लिंक पयलो जाल्यार 1,784. चिंबला आमी लिंक पयलो चिंबला हेल्थ सेंटराक जाल्यार 1,163 आनी खोर्ले हेल्थ सेंटराक 764 केसीस. सगळे मेळोन सुमार 3,711 केसीस आमकां दिसता. टोटल एक्टीव केसीस 33,000च्या वयर आसा. हॉस्पिटलायजेशनाचो डेटा आमी डेली ट्रॅक करता. हितून सुमार 200+ पेशंट नवे हॉस्पिटलायज जाता. तशेंच थोडे डिस्चार्ज जाता ते 100 to 150, 170 पर्यंत पेशंट डेली डिस्चार्ज जाता. दुसरी अपडेट आयज मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची म्युनिसिपालिटीचे कावन्सिलर, पंचायतीचे पंच सगळे आनी ZP सगळे जे नवे निवडून येयले हांचे बरोबर ऑनलायन मिटींग जाली. मिटींग ही कोविड मॅनेजमेंट आनी वॅक्सिनेशनाचेरूच आसली. सगळ्यांत पयलीं थंय डॉक्टर राजेंद्र बोरकारान तांकां ब्रीफ केलें की कितें परिस्थिती आहा वॅक्सिनेशनाची, कितले वॅक्सिन्स आमचे कडेन आसा. हें करता आसतना 45 to 60 एज ग्रूप जो आतां पर्यंत कवर जावपाक जाय आसलो मॅसिव्ह वॅक्सिनेशन जावन तो जावना. आनी सुमार रफ एस्टिमेट करून तेणी सांगलें की 1,75,000 हे 45 to 60 एज ग्रुपांतले लोक वॅक्सिनेट करपाचे आजून उरल्या आनी ते कवर करपाक जाय. ते कवर जाल्या उपरांत सगळी मशिनरी ही सगळी फॅसिलिटी ही बाकीच्या एज ग्रुपाक कवर करपाक लागतली. देखून वॅक्सिनेशनां येतली. सो हे कवर जावप खूब म्हत्वाचें आहा. तेजे उपरांत CM जे इतले दीस CMची टिका जाताली की ते कांय एक्शन घेयना, तेंची स्लो एडमिनिस्ट्रेशन आहा. हितून आयज ते पंचायती कडेन उलयतना एकदम एग्रेसिवली तेंचे कडेन इंटरॅक्ट केला. हेंच्यांनी ज्यो गजाली पंचायतीन केल्यो, लॉकडावन पंचायतीन केलें तेजेर ते उलयले आनी ते उलयता आसतना तेंच्यांनी आतां पंचायतीक टार्गेट दिलां. टार्गेट दिवच्या पयलीं पंचायतीक तेंच्यांनी पंचायती वा म्युनिसिपालिटी जेंच्यांनी स्वता लॉकडावन सेल्फ लॉकडावन घेवन तांकां खडसावून काडलें की तुमी स्वता लॉकडावन घेवन केलें कितें काय म्हणून. खरें जो कर्फ्यू आतां स्टेटीन लायला तो इम्पॉर्टंट आहा आनी तो बरे तरेन फॉलो करपाची गरज आहा. तेणी इतलें बी मेन्शन केलें तुमी स्वता लॉकडावन घेता आनी स्टेटीन जेन्ना कर्फ्यू लायला आतां तुमी सरकारा कडेन परत येता की आमी आमचें मातशें हें मार्केट नुस्त्याचें स्टार्ट करता, ते भाजयेचें मार्केट स्टार्ट करता. अशे तरेन कर्फ्यू जावपाक शकना. ही मार्केटां बंद आसलीं, थोडे दीस नुस्तें खाल्लें ना, थोडे दीस मातशी भाजी कमी खाल्ली म्हणून प्रॉब्लेम जावपाक जायना. हें पंचायतीक आनी म्युनिसिपालिटीच्या मेंबरांक तेणी एक्सप्लेन केलें. तेजे उपरांत सांगलें तुमी प्रेस नोटी काडल्यो, प्रेस कॉन्फरन्सी घेतली, आमी लॉकडावन करता म्हणून. पण तुमच्या एरिये भितर, तुमच्या पंचायत एरिये, तुमच्या म्युनिसिपालिटी एरिये भितर बार्रांची शटरां बंद करून भितरल्यान जी बार्रां चलयता ते तुमच्या दोळ्या मुखार आहा पण तुमी एक्शन घेयना. तेजे उपरांत खुबश्या पॉकेट्सांनी थंय लोक जमून इस्पिकांनी खेळप असल्यो गजाली जाता. तांकां तुमी पळयना जाल्यार तुमकां लॉकडावन एक्झिट फक्त प्रसिद्धी पुरतोच जाय लॉकडावन.
काय तुमी रियली काम करपाक सोदता हेजेर तेणी विचारलें की केसीस तुमच्या हितून एरियेन वाडटा तेजे हॉटस्पॉट्स सोदून काडात आनी तेजेर काम करा बाबा थंय तुमकां मायक्रो कंटेनमेंट झोन करपाक जाय जाल्यार तेजेर काम करा, ह्यो गजाली करा. फक्त लॉकडावन फक्त मागलें प्रेस नोटी काडल्यो, प्रेस कॉन्फरन्सी घेतल्या आनी फाटल्यान आपल्या पंचायतीन वा म्युन्सिपालिटीन कितें चल्लां तें पळोवंकूच ना. अशें जावपाक शकना. जे पॉझिटिव्ह सांपडटा तो खंयच्या घरान रावता, तेज्या घरान कशी फॅसिलिटी आहा, तो बाबा कंजेस्टेड म्हणजे तिंका एक टॉयलेट बी आहा, तिंका कितें आनी प्रॉब्लेम आहा, तिंका वखदां पावों जाय, ह्यो सगल्यो गजाली पंचायत आनी कावन्सिलरांनी करपाक जाय. ही जबाबदारी तेंची दिली. तेजे उपरांत तांकां टार्गेटूय दिलें की वॅक्सिनेशन खूब म्हत्वाचें आहा. हे कोविडा कडेन ह्या पॅन्डेमिका कडेन फायट करतलो जाल्यार तेणी सांगलें पंचान फुडले 10 दिसान 10 मनीस आपूण दर एका पंचान आपूण 10 मनशांक तरी जे येना वॅक्सिनेशना तिंका कन्विन्स करून अशे 10 मनीस एक पंच हाडटलो, एक कावन्सिलर हाडटलो, अशें करून सुमार 20,000 लोकांक कवर करपाचें सोदता. तेजे उपरांत ते 10 दीस कवर जावन नवे फर्स्ट डोसाचे नवे लोक हाडले उपरांत फुडल्या 10 दिसांनी जेंच्यांनी पयलीं फर्स्ट डोस घेतला आनी ते आतां सेकंड डोस साचो तेंचो हें टायम चालू आहा आनी ते येवपाक सोदना तांकां कन्विन्स करून हाडपाचें. आनी अशें बाय 10th of June सगळे 45 to 60 एज ग्रुपा ते कवर करपाचे. 37 सेंटर्स कितें वॅक्सिनेशन आहा आनी वॅक्सिनेशन वाडोवपाचेरूय ते उलयल्या. आनी एक पॉयंट तेणी सांगलो की डॉक्टरांनी जे ब्रीफ केल्ले की जे लोकांनी सेकंड डोस घेतलेलो आहा आनी आपलो कोर्स कंप्लीट केल्लो आहा वॅक्सिनेशनाचो तांकां कोवीड जावन सुद्दां कसले त्रास जाले ना. एकू मॉर्टेलिटी जे बुलेटीन वा मॉर्टेलिटी जे डेथ जाता कोविडा लागून तितून सेकंड डोस घेतलेलो पेशंट एकू तुमकां दिसना आतां पर्यंतच्या डेटान. फर्स्ट डोस घेतलेले रिसेंट डोस घेतलेले खूब जाणांक प्रॉब्लेम जाले, खूब जाणांचे डेथूय जाले, थोडे आंकडे आहा तशे. पण सेकंड डोस घेवन जे जेंच्यांनी कोर्स कंप्लीट केला तांकां खंयच प्रॉब्लेम जावना हें तेणी लक्षांत हाडून दिलें. आनी असो मुद्दो येयलो की जो माविन गुदिनो जे पंचायत मंत्री आहा तेणी काडलो की खुबशे जाणांक घरांतल्यान भायर सरपाक मेळना. आमचे डिजेबल आसूं वा बॅड रिडन कोण तरी आहा, सामके म्हातारे आहा, तांकां प्रॉब्लेम जाता, तेंच्यांनी मोबायल व्हॅन लॉन्च करपाचो सीएमान तेवूय मान्य केलें. म्हणपा लागलो फुडल्या 15 दिसां भितर मोबायल व्हॅन लॉन्च करुया. पण ते करतलो जाल्यार डेटा आसप गरजेचें. खंयच्या पंचायतीन खंयच्या वार्डान कितले लोक आहा तेजो डेटा हो पंचायती कडेन आसप तेंच्यांनी तयार करप गरजेचें. सो तांकां परत जबाबदारी दिल्या तुमच्या वार्डांतले कितले लोक तांकां घरा येवन वॅक्सिनेशन करपाची गरज आहा तेजो डेटा लिस्ट तयार कर म्हटलां. त्या लिस्टा प्रमाण मागीर ही मोबायल व्हॅन जी 15 दिसां उपरांत लॉन्च जातली ती वॅक्सिनेट घरा वचून वॅक्सिनेशन करपाक काम हें करतली ते पंचायतीच्या डेटा प्रमाण. सो पंचांक परत एकदां ही जबाबदारी दिल्या. त्या उपरांत मसंडीचो विशय सीएमान काडलो की मसंडीच्या विशयान जो कालचो बस्तोरचो व्हिडियो आहा की बस्तोरच्या एका मनशाक कोवीड जावन मेल्या उपरांत ताका थंय मर्ण करपाक दिलें ना गांवचे मसंडी. मागीर ताका म्हापसा वचून तांकां फॅमिलीक मर्ण करचें पडलें. तसो कुडचडेचो विशय खूब कडेन अशे विशय आयको येताले की लोकल तेंच्या गांवचे पंचायतीन मसंडीन तांकां करपाक दिवनासले, मागीर तांकां दुसरे कडेन वचून मॅनेज करचें पडलें. सो अशें जावपाक जायना म्हणून सीएमान सांगलां. सीएमान फुडें वचून इतले पंच मेंबर वा झेडपी सगल्यांक सांगलां की स्वताची गाडी अरेंज करून वा खंयच्या पद्दतीन जशें हे लोकांक हेल्प करून एकदांचे वॅक्सिनेशन सेंटराचेर हाडून तांकां वॅक्सिन घेवपाक कन्विन्स करप वा तांकां मदत करप वॅक्सिन सेंटराक मेरेन येवपाक. हितूंतल्यान खुबशे वॅक्सिनेशन कवर जाल्या उपरांत ह्यो जो पॅन्डेमिकाचो इम्पॅक्ट आहा तो कमी जातलो की वॅक्सिनेट जावन सेकंड डोस पर्यंत कवर केलो की तो मनीस सेफ उरता. जरी ताका कोवीड जालो तरी ताका फायट करपाक तेजे भितर इम्युनिटी आसता. ह्यो गजाली सीएमान सांगल्यो. आयचे पणजेचे अपडेटीन इतलेंच आसलें.